एसओसी आसतलें, क्लस्टर लेवल फेडरेशन आसतलें, विलेज ऑर्गनायझेशन आसतलें, ह्या सगळ्यांक उबारपा खातीर आमच्यो जायत्यो येवजण ज्यो आसा त्यो सदांच कार्यरत आसात आनी आयज तशीच एक येवजण आमी ह्या वेळाचेर पळयतात. ताका बारीक बारीक 2 व्हिलर आसतली, 4 व्हिलर आसतली, 3 व्हिलर आसतली, हें सगळें प्रोवायड करून दित आसतना तांच्या उदरगतीची गाडयेची चावी आयज आमी तांकां ह्या सोसायटी आणि ह्या कोजागिरी NCLF कॉपरेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटी पेडणे ब्लॉकाची जी आसा तांकां 4,71,82,166 रुपयाचो लोन अमावंट जो आसा तो आमी हांगासर डिस्पोज केल्लो आसा. नेटान तांच्यांची साथ तांची उमेदीक आयज आमी हांगासर वाबा दीत आसतना हे लोन डिस्बर्समेंट करून हाडटात. NCLF ह्या सगळ्या लागीं मागता की तांणी ह्या वेळाचेर येवचें. तांकां 6,28,00,000 सगळ्यांक आमी हे लोन डिस्बर्समेंट त्या वेळार करून दिता. प्रत्येकाचो लोन अमावंट जो आसा तो खरेंच भरपूर व्हड आसा. ह्या चेक सायन करपा खातीर आमी सगळ्यांनी ह्या फुडाऱ्यांच्या जाणांचेर येवचें आनी आमचे कडल्यान हे लोन डिस्बर्समेंट अमावंटाचो जो चेक आसा तो स्विकार करपाक सहकार्य करचें. आयज ह्या चेका बरोबर आमची स्वप्नां सुद्दां इतली जड जाल्ली आसात की आमकां एक आधार जाय आसतात आनी आयज तोच आधार आमी खंय ना खंय तरी स्वयंपूर्ण आसा की लोन डिस्बर्समेंट आसतलें हेर गजालींतल्यान आनी हेर योजनेंतल्यान आमी तुमकां तो आधार दिवपाचो प्रयत्न करता. आयज हे हात बळकट करपा खातीर तांचें मनोबल वाडोवपा खातीर आमी ही खासा कार्यावळ हांगासर करून हाडिल्ली आसात. ह्या वेळार माचयेर येतात. ताळयो मातश्यो आमी मारुया. म्हाका दिसता एसीची कणसां आजून तुमच्या पर्यंत पावल्या काय पावूंक ना हें तुमच्या ताळ्या मदींच दिसून येतलें. देखून ताळयो ज्यो आसा त्यो कमी करनाकात. आयज ही एकूच अस्तुरी फुडें ना तर तिच्या बरोबर तिचो पुराय पंगड आसा, पुराय गांव आसा, तिचें पुराय शार आसा जे आयज एकवटान आनी एकचारान वावर करतात. आनी हे सगळें करपा खातीर शेती वेवसाय जो आसा तो भरपूर मोलाचो आसा. हरीत क्रांती जावची ह्या जागेसान आमी जायते इक्विपमेंट्स तांच्या पर्यंत पावयतात, जायती मशिनां तांच्या पर्यंत पावयतात आनी मशीन घालपा खातीर आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो सोसायटीज आतां तयार जाल्यो आसात तांचे लागीं मागता की तांणी ह्या वेळार चावी स्विकार करपा खातीर माचयेर येवचें. तुमी टाळयो मारपाच्यो चावी तिच्या बोल्सान दवरल्या ती मातशी भायर काडून टाळयो मारून आमकां उबारपाक सहकार्य करचें. नंदन वन NCLF आयज मानसीक भलायकी बरी जावची ह्या हावेसान आमी मन हो प्रोग्राम हांगासर लॉन्च करता आनी तो प्रोग्राम आमी डिजिटली लॉन्च करता आनी त्या उपरांत त्या पेडणेकरांच्या लागीं मागता की तांणी सुद्दां ह्या वेळार माचयेर आसचें. ह्या पुस्तकांतल्यान मानसीक भलायकी खरेंच बरी सुदारतली हीच आस्त आमी ह्या वेळार दवरता. पद्मिनी फाउंडेशनाच्या वतीन आनी हेर सगळ्यांच्या सहकार्यान सुरू जाता. ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेतू म्हळ्यार बायलांक सशक्त करून उद्योजक म्हणून घडोवप आनी सामाजीक आनी आर्थीक फावड्यार तांकां घटमूट करप. बार्देस, दिवचल, पेडणे, केपें आनी काणकोण अशा 5 ब्लॉकांत SVPच्या ह्या यशा उपरांत आमी सांगपाक शकता की 2,800 उद्योजकांक आमी तेंको दिल्लो आसा. 3,50,00,000 रुपयाचो कम्युनिटी एंटरप्रायज फंड आमी तांच्या पर्यंत पावयल्लो आसा आनी आतां अभिमानान आमी 2 नवे SVP प्रोजेक्ट सुरू करता. पयलो प्रकल्प ब्लॉक 1 सत्तरी आनी धारबांदोडा तालुका मर्यादीत आनी दुसरो ब्लॉक 2 म्हळ्यार मोदोगोवा, सालसेत आनी सांगें तालुका मर्यादीत आसतलो. 5,000 नव्या उद्योजकांक ह्या उपक्रमाचो फायदो जातलो. ह्या संकल्पनेचो कारभार SHG बायलांनी SHG बायलां खातीर करपाचो
ह्याच हावेसान आम्ही स्वयंपूर्णतेकडे वाटचाल करूया. घडून येतात पूजा लक्ष्मण ठाकूर महादेव एसएससी वतीन ह्या वेळार हो भोवमान स्वीकार करता. CSR उपक्रमांतल्यान माडयेच्यो पोळ्यो वापरून ताटा बनवपी मशीन घेवन आपली स्वप्नां साकार करपी ही असतील. दर वर्सा एसएससी कडल्यान 1 लाखाचो कर्ज धंद्या खातीर घेता आणि धंदो उबारता. शक्ती एसएससीची ही वांगडी जावन आसात. नेटान लखपती दिदी जाल्ल्याचो भोवमान तांच्या पर्यंत पावोया. नंदिनी सावंत ही घामान गळून शेतान काम करपी आणि भांगर पिकोवपी अशी अस्तरी जावन आसात आणि म्हणून आयज ती लखपती दिदी जाल्ल्या खातीर हो भोवमान गोंय सरकारा वतीन. आपल्या गांवान आपलो आदर्श दवरपी म्हळ्यार साक्षी हंडलकर तांचो भोवमान आमी हांवें. समाज बांधणी करपी सेवा करपी म्हळ्यारूच आमची फुडली अस्तुरी राधिका साळुंके. CSC सेंटर LIC आणि भीमा सखी अशो योजनेन आणि लखपती दिदी जावपा खातीर ज्यो संघटना जे गट एकठांय आयले त्या ग्रुपाचो सुद्दां भोवमान आमी हांवें घडोवन हाडटात. सगळ्यात पयलीं हिरकणी क्लस्टर लेवल फेडरेशन. लघु उद्योगांतल्यान मोठी स्वप्नां कशी साकार जातली ही देख आमकां हिरकणी क्लस्टर लेवल गोंयच्यो कला गोंयचें जेवण 1 स्टेशन 1 प्रॉडक्ट ह्या स्टॉला मार्फत साबार लोकां पर्यंत पावोवपी ही सगळी आमची महिला शक्ती. नेटान ताळयांची साथ. ग्राम कौशल्य संस्थान हांचे लागीं मागता की तांणी ह्या वेळार माचयेर येवचें. हाची ही सगळी महिला वर्ग रांचेल्या कुडींतल्यान आपले जग पळोवपी श्री राम रवळनाथ एसएसजी ही आमची सगळी अस्तुरी. रांचेल्या कुडींतल्यान आयज तांणी जग पळयल्लें आसात, स्वप्नां साकार केल्लीं आसात. फुडले सुवातेक हांव मागता प्रत्येक मायेच्या जाग्यांतल्यान भविश्य सुरक्षीत करपी अशी आमची सगळी महिला वर्ग. सारथी क्लस्टर लेवल फेडरेशन मायेचो जागा. दुग्ध व्यवसायांतल्यान जायत्या जणांचे जिवीत गोड करपी ह्या आम्ही ह्या भोवमान सुवाळ्याक ह्या वेळार विसव दिता. सगळ्या जैतिवंत पंगडाचे सगळ्या मानाधिक सोयऱ्यांचे लखपती दिदी जावप म्हणजे खंयना तरी अमावंटा फुडें 5 तरी झिरो येवप आणि ते 5 तरी टाळ्यो आमी आमच्या ह्या सगळ्या लखपती दिदीक फावो करून दिल्या. आयज ह्या सगळ्या सुऱ्यांची स्वप्न तशेंच ज्यांनी बऱ्या पद्दतीचे हांगासर ट्रेनिंग घेतिल्ले आसात, आपलो मायक्रो एंटरप्रिन्युअर्स जो आमी म्हणटात ते बऱ्या पद्दतीन तांणी साकार केल्ले आसात. ती म्हळ्यार स्वरा हांवें घडोवन हाडटात. जे आसा ते स्वीकार करचे. 6 दिसांचो हो रेजिडेन्शियल कॅम्प आशिल्लो आणि ह्या कॅम्पान तांणी बऱ्या पद्दतीचे प्रशिक्षण घेवन एक नवी वाटचाल सुरू केल्ली आसा आणि ह्या नवी वाटचालीक आमी गोंय सरकारा वतीन आणि त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आमी तांकां परबी आणि जायते यश आपयता. सिंधुदुर्ग जिल्ह्यान हो रेजिडेन्शियल कॅम्प जाल्लो. रुरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट हांचे वतीन हो कॅम्प जो आसा तो घडोवन हाडिल्लो. मास्टर ट्रेनर जी आसा ती सोनम पोल आणि सुनीता कदम ही दोगां जाणां आशिल्लीं आणि खरेंच बरो कॅम्प जालो, बरो प्रतिसाद मेळ्ळो दिश्टी पडटा. घर सांबाळत आसतना हें इतलें सगळें काम करप ही खरेंच व्हडविकायेची गजाल आसा. नारी शक्ती स्त्री शक्ती आमी हाकाच म्हणटात. मल्टिपल टास्क समज कोण सांबाळपाक शकता जाल्यार त्यो आमच्यो सगळ्यो अस्तुऱ्यो, आमचो महिला वर्ग. आणि हे समज तुम्ही मान्य करता जाल्यार तुमच्यो टाळयो आमच्या पर्यंत पावोया. घरची जबाबदारी
समाजाची सभाट करपाक शकता आणि आयज त्याच हक्कान एक फोटो आपल्या बरोबर आसप हीच मोख ह्या वेळार ह्या स्टुडंट ऑफ गोवा हांच्यान उपकारी आसात आनी उपकार करून मातशें दिवन Associate Chambers of Commerce and Industries of India, Goa Livelihood Forum, ICICI Foundation, Dhana Foundation, GDP Foundation पर माचे दिवन हो बहुमान स्वीकार करचो. धन फाउंडेशन ह्या वेळार बहुमान स्वीकार करतले. सगळ्या सरकारी ग्रुपांक मशिनरीज आनी टूल्स ज्यांच्यानी फावो करून दिल्ले आसात ते म्हळ्यार आमचे ICICI फाउंडेशन, गोवा लायव्हलीहूड फोरम ज्यांनी आमकां ट्रेनिंग आनी हेल्थ केअर सर्विसीस फावो करून दिल्ले आसात. असोसिएट चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज ऑफ इंडिया तांणी आमकां ब्रँडिंग आनी मार्केटिंगा खातीर सहकार्य केल्लें आसा वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. Associate Chambers of Commerce and ICICI Foundation आमी ह्या वेळार माचयेर पळयता. उद्योग चलयत आसतना आमकां आधार जाय आसा तो एका गाडयेचो 3.19 करोडचे आमी आयज तांकां ह्या योजने खाला तांकां हो लाभ मेळोवपा खातीर सहकार्य केल्ले आसात. बार्देस, दिवचल, पेडणेम, तिसवाडी मातशे फाटी चलय ते नॉर्थ गोवा ह्या वाठारांतल्यो ह्यो सगळ्यो सुरू जावन आसात. नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा हे आमीच केल्ले आसात पण गोंय हे आमचे सगळ्यांचे आसात आनी तें गोंयकारपण टिकोवन दवरपा खातीर ह्या सगळ्या बायलांक उबारपा खातीर गोंय सरकार आनी त्याच बरोबर भारत सरकार हे कार्यरत आसात आनी आयज आमी ताचेच एक उदाहरण ह्या वेळार माचयेर पळयतात. तांचो मोलाचो असो वांटो आसा. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत हांकां विनवणी करता की तांणी विधी दिवचे. एग्रीकल्चराच्या वतीन ते ह्या वेळार भोवमान स्वीकार करता. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत ज्यांनी आमकां जायती सुवात आमच्यो मिटिंगी घेवपा खातीर